पडण्याचा पणजे वयपा लागून ब्रिजाचा विषय जो बरीच वासा गाजताला त्या बाबतीत तुम्ही आता सध्या टेंडर चल्ला अशें म्हणून आयकूंक येता त्या बाबतीत तुम्ही कितें सांगता? सगळे नमस्कार. खूप सांगपाक खुशी भोगता की गेली 3 दशकां जो विषय प्रलंबीत आसलो आनी सगळ्या लोकांची जी मागणी आसली ते मागीर मये मतदारसंघाचेच लोक अशे न्हू तर उत्तर गोंयचे जे लोक आसा हेची सगळ्यांची मागणी की साल्वादोर द मून चोडण ब्रीज जावचे आनी ही जी सोय आहा ती वेवस्थीत रित्या मेळची आमकां अशे तरेचे मागणे 3 दशकां पासून चालू आसले. आनी आमच्या सरकारान आमी जेन्ना 2022 आमदारकीचो ताबो घेतलो तेन्ना हें स्वप्न पुराय करपाक लागून ध्यास घेतलो आनी जें काम आयज आमकां आमच्या गोंय सरकाराच्या वतीनसून साकार जाता आसतना दिसता. आनी कालच तेजी निविदा म्हणजे गोवा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशना कडसून जी निविदा येयल्ली आसा 275 कोटी रुपया खर्च करून हो पुलाचें बांदकाम सुरू जातलें आनी त्या धर्तीचेर म्हणजे साल्वादोर द मून आनी चोडण ही जो प्रवास जो आसा तो डायरेक्ट कनेक्टिविटी आमकां पणजे शहरा कडेन आमच्या राजधानी कडेन जातली आनी ही जी आमची फेरी सर्वीस आसतली आनी आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक वेळाचेर ह्यो फेरयेक जो रश आसता हो एवॉयड जावपाक लागून ही पुलाचें काम जें आसा तें पूर्णत्वाक येयल्या नंतर हेजो लाभ आमच्या सबंद गोंयकारांक मेळटलो. आयज ह्या कामा बद्दल जी सहकार्य आमच्या गोंय सरकारान केल्लें आसा त्या बद्दल हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे चडांत चड आभार मानता. तशेंच हेर कॅबिनेट कलिग्स जे आमचे आसात आमचे आमदार आसात आनी खासा करून जे कॅबिनेट आमचे कलीग आमचे मंत्री श्री रोहन खंवटे यांचेय बी चड आभार मानता. ही कनेक्टिविटी जी आसा ती परवरी मतदारसंघ आनी मय मतदारसंघ हेका जोडून आसा आनी ह्या लागून ज्यांच्यांनी जो प्रयत्न करून म्हणजे मान्य श्री रोहनजी खंवटे यांच्यांनी आपल्या मतदारसंघातल्या पंचायतींक सगळ्या मेंबरांक राजी करून लोकांक राजी करून जे सहकार्य आमकां दिले त्या सहकार्या बद्दल त्यांचे हांव खूब आभार मानता. हो खरो जो वेळ आनी खरें जें काम सुरवात जाल्लें ते 2015-16 ह्या वेळाचेर जेन्ना आदले आमचे ह्या भागातले आमदार स्वर्गेस्त अनंत विष्णू शेट यांचे हे जे आसले त्या वेळार ह्या कामाची खरी सुरवात जाल्ली. पण काही तेंपा नंतर हो खंड जो पडलो त्याच्या नंतर 2022 आमी हे काम पुराय ताकदीनुसार हातीन घेतले आनी लोकांचे जे कन्सेंट जे आमकां मेळ्ळे तांकां सरकारा कडसून तांचो मोबदलो मेळपाक जाय ह्या इच्छेन कामां सुरू केले आनी आमचे कडेन आज 29,000 स्क्वेअर मिटराची जमीन जी त्या प्रोजेक्टाक जाय भितरली 20,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आमचे कडेन येयल्ली आसा आनी जो थोडोसो भाग उरलेलो आहा तो कंपल्सरी एक्विशनान पुराय जातलो. पण जी काल निविदा जाल्ली आहा ती 21 दिसां नंतर हेजो निकाल लागतलो आनी कोण तो बिडर जो आहा लोएस्ट बिडर आहा तो ठरतलो आनी तेच्या नंतर हे काम सुरू जातलें. आमचे गोंय सरकाराचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यांनी 2 वर्सां पयलींच्या बजेटानूच आमकां ह्या पुला खातीर पयशे अरेंज केल्ले आसा. त्यामुळे हो प्रोजेक्ट 100% यशस्वी जातलो. म्हणजे गोंयांतल्या सगळ्या जनतेच्या सहकार्यामुळे हो प्रोजेक्ट 100% यशस्वी जातलो. आनी आज आमचे गोंय सरकार इन्फ्रास्ट्रक्चर कसो वाडपाक जायो कसो डेव्हलप जावपाक जायो ताका लागून जे सहकार्य दाखयता. आयज आमी पळयता आसतले गोंय राज्यान उड्डाण पुलां जी जाता हे परवरीचेच उड्डाण पूल पळयले आमी जाल्यार वास्कोचे उड्डाण पूल जर पळयता ही कामां चालू आहा ते केंद्र सरकाराच्या मदतीन हे जायत आसा. म्हणून आमचे देशाचे प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदीजी यांचे बी हांव आभार मानूंक सोदता. जे केंद्रीय आमचे सगळे मंत्री जे गण आसात खास करून नितीनजी गडकरी ज्यांचे पूर्ण सहकार्य आमच्या गोंयच्या इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटा बद्दल आसा ताका लागून त्यांचे बी आभार मानता. आनी ह्या जनतेन जे सहकार्य आमकां दिल्लें आसा सदोदीत जे आशिर्वाद दिल्ले आसा आनी त्या लागून भारतीय जनता पार्टीचे सरकार ह्या राज्यान परत कार्य करपाक जी संद दिल्ली आहा त्या बद्दल सगळ्या जनतेचे आमी आभार मानतात. देव बरें करूं. कितले किलोमीटर आहा तो साधारण? पुलाचो जो भाग आहा स्पॅन आहा तो 200 मीटर लांबीचो पूल आसतलो. म्हणजे जी क्रीक आसतली न्हंय जी आहा तेचेर 200 मिटराचो लांबीचो पूल आसतलो आनी 1 किलोमीटर साधारण अंतराचो हो रस्तो आसतलो कनेक्टिंग रोड आसतलो.
भितरलो 200 ते 300 मिटराचो रस्तो हो चोडण सायडीकसून आसतलो आनी बाकीचो 700 मिटराचो रस्तो जो सलवादोर सायडीकसून आसतलो आनी तो मेन रोडाक कनेक्ट जातलो.